हांव हेनरी सांतमायर, 69 एज आनी कार्कळ टावन फिरगेजीचो. तशें हांव हांगा समाजसेवक, कार्कळान समाजसेवकाचें हें कार्य करते आसता हांव सुमार 20-22 वर्सां जावन. हांव हांगा फिरगेजींत, आतूर फिरगेजींत, बेजलिकांत सादारण 20 वर्सां जावन सर्वीस दिवन आसा हांव हांगा. ट्राफिकाचें जावन बी या गाडी व्हेकल पार्किंगाचे, तशें पब्लीक कोणी भिकेगार येतात या आनी कोणी कॅन्डलागाराचे बारीक उपद्र आसात, तांकां पुरा हें करचें पासून, कंपाउंडांत येवन त्रास दिवच्या बदली हें हांव हांगा फिरगेजी जावन फादर रेक्टर जावन हांव हें कार्य करना आसा तांच्या हुकमेकाल. हांगा म्हाका आयले ते म्हज्या मोतीक समाधान आनी सगळें म्हाका बरें भोगलां आनी येतोळ तरी हांव दिते आसा ही सेवा हर एका वर्सा, हर एका फेस्त परबेंत. तशें ऑगस्ट म्हयन्याचे 1 तारखे तो 10 तारखे म्हणसर फेस्त परब आसता, त्या टायमारय हांव हांगा सेवा दिवन आसा आनी म्हाका हांगा बरें लागता, बरें भोगता. तशें शांती समाधानी मजेत हांव संगीत.